बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोन्या ख्रिस्ताची कृपा, बापाचा बोध आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सगळे असून आज पुढील सभा या याज्ञिकाची आणि रक्षाची परब व स्मरण करता. भाग्यवंत मॅक्सिमिलियन कोल्बे ताका 1982 वर्साक भाग्यवंत जुआंव पावल दुसरो पाप साहेबान भाग्यवंत म्हणून पास जाल्लो. पोलंड देशांतलो भाग्यवंत मॅक्सिमिलियन कोल्बे एका कैद्या खातीर बणकुणींत आसलेल्या एका कैद्या खातीर मरूंक तयार जालो. वर्ल्ड वॉर दुसरें झूज विश्व झूज चलतालें तेन्ना मॅक्सिमिलियन कोल्बेक धरून बणकुणींत घाल्लो आनी बणकुणींत आसतना एक कैदी पळून गेल्लो खातीर 10 कैद्यांक जिवेशी मारूंक हुकूम घातलो. तेन्ना मॅक्सिमिलियन दुसऱ्या एका कैद्या खातीर मरूंक आपूण तयार जालो. हें ताचें योगदान आपल्या जिविताचें केल्ल्या खातीर आनीक आपल्या आसण्यान एक याज्ञीक कसो दुसऱ्या कैद्यांक मरूंक आनीक सोंसूंक शक्ती दिल्ल्या खातीर ताका पाप साहेबान भाग्यवंत म्हणून पास जाल्लो. आज ताचो उगडास करतना आमी दुसऱ्या खातीर आमकांच मरूंक तयार आसूंक आदार मागुया. आज आमच्या कैद्यांचो उगडास करुया. भारत देशांत गोंयांत आनी आख्या संवसाराक कैदी आसात, तरेतरेचे कैदी आसात. तांचे खातीर मागुया तांकां खरें मेकळेपण मेळूंक आनी तांणी चूक केल्या जाल्यार आपली चूक ओळखून बरे रस्त्यार ते पावूंक. ही चिंतना मनान धरून हे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक तयार जावया. हांव पातकी सर्वोदयदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तनान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे सौभाग्यवन सदांच कुवार मारीक सगळ्यां देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थूया. हे मिसांत वांटो घेतना आज आपलो वाडदीस समारंभ बसत मागुया. आपल्या लग्नाचो दीस पाळटल्यांक बापाक उबारुया. आमच्या कुटुंबांनी मोग, बरेपण, शांती, सोंसणीकाय असले गूण आसूंक मागुया. मरून गेल्ल्या बसत मागुया. देवान तांकां आपली काकुतीन सासणाचो विसव दिवंक. पिडींत आसलेल्या बसत आमची प्रार्थना बापाक उबारुया. ताका पिकोवणीचो हात सगल्यांक फावो जावं.
आमच्या भारत देशांत 40 लाख लोक कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडला. मागुया हॉस्पिटलांनी असलेल्या पासत आपापल्या घरांनी ही पिडीक लागून भितर आसलेल्या पासत देवा आमचे बापा, भाग्योन मॅक्सिमिलियन मारिया कोल्बे तुझ्या यादनिकाक आनी रॉक्साश्याक निश्कळोक आंकवार माईच्या मोगान तुवें बोल्लोय आनी ताची काळीज तुवें पेल्याच्या मोगान आनी मनशांक जिखूंक घेवचे उर्बेन पेटयलें. आमकांय तुजे मोहिमे खातीर मेहनतीन मनशांची चाकरी करूंक आनी अशें मोरोपुऱ्यान तुज्या पुता जेजू सारकी जावंक ताचे विनवणेन फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर देव अशें सांगता, जेरुसल्या तुका फावो त्या प्रमाणे हांव तुका लेखतलो. केल्लो कोरार पुर्यान मोडून तुज्या सुपुताची तुवें बेपरवा केली. तोरी तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडेन केल्लो त्या कराराचो हांव उगडास करतलो आनी सासनांक तोखता तसलो करार हांव तुजे कडेन स्थापतलो. आनी तुजे कडेन केल्ल्या करारांत ना तें हांव करतलो तेन्ना मुडगे तुज्या व्हडा आनी ल्हान भयणीक काडून तांकां तुज्यो धुवो करतलो तेन्ना तूं तुजे करार तूं विनोतीन तूं तुजे वतीन तुज्या आदल्या कर्तुत्वांचो उगडास करतली आनी तुका लॉस भोगतली. तुजे कडेन हांव नव्यान करार करतलो आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तूं वळखतली. म्हणटूच उगडास करून लॉस दवर आनी तुजे लोजेन आनी केन्नाच तुजें तोंड उगडी नाकाय, कित्याक तुवें केलाय तितलें हांवें तुका भोगशिला. उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतोरें. देवाचें उडोवकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. म्हणुया, तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. खरेंच देव म्हजो तारूक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोड, ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणेच्या झोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगळ्या पोरसांक कोडयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ वर्तें नांव सगळे कडेन परगट करात. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्ली नवलां विस्मितां. शेकांशीक प्रितुमेचेर ती कोडयतात, गाजयतात. सियोनांत रावतल्यानो गितां गायना करात, आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली.
उद्गार. सर्वेस्पोराक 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 सोय सोय सर्वेस्पोराक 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 सोय सोय. मनशाचे उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें देवाचो निरोप मानून घेयात. सर्वेस्पोराक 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 सोय सोय सर्वेस्पोराक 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 सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे सगळे आसूं. मातव्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. फारिजियो जेजूशी आयले आनी ताका कौसाक लावंक ताणें विचारलें, कसल्या कारणाक लागून गोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवंक येता? ताणें असो जबाब दिलो, तूर ओरोंबाक तावन रुचनारान ताका दादलो आनी बायल केली. आनी ताणें म्हणलें, हे पासत दादलो आपले बायलेक सोडटलो आनी आपले पोतिनीक एकवटतलो आनी दोगांय एक जातलीं. अशें तुमकां वाचूंक ना? म्हणटूच तीं आतां दोगां न्हय पूण एकूच. देखून देवान जोडलां तें मनशान दोशी करूं न्हय. ताणें ताका विचारलें, तूर लग्न मोडणेचें पोत दिवन मोइजेसान बायलेक सोडूंक लायलें तें कितें? ताणें जाप दिली, तुमी हें वाचलें तुमचे वाद्याचें देखून मोइजेसान तुमचे पोतनीक सोडून दिवंक तुमकां रोजा दिली. पूण ओरोंबाक तावन अशें न्हय आसलें. तर हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपली पोतीन आपणाक अविस्वासी जाल्या म्हूण न्हय पूण दुसऱ्या कसल्याय कारणाक लागून तिका सोडून दिता आनी दुसऱ्या कडेन लग्न जायत तो पोदुवार करता. शिसांनी ताका म्हणलें, बायल येताय गोवाची गोत अशी जाल्यार लग्न जायनासतनाच रावल्यार ओदीक बरें. पूण ताणें अशें ताका जबाब दिली, हें उतर मानून घेवंक सगल्यांच्यान जायना, बगर हें देव देणें मेळ्ळां तांच्यांकूच. आवयच्या कुसव्यांत तावन इजडे जल्माक आयिल्ले आसात. मनशान केल्ले इंजडे आसात आनी सुर्गेच्या राजाक लागून आपणाकूच इंजडे करून घेवपी आसात. मानून घेवंक जाता ताणें हें मानून घेवचें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा भाग्योत मॅक्सिमिलन कोल्बी हाचो सेवाधर्मीक उगडास करता आनी ताच्या जिविताची कोता थोड्याच उतरांनी हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. तो एक यादनीक जो मारयेची जायती भोक्ती कोत्तालो. वर्ल्ड वॉर 2 जेन्ना चलतालें तेन्ना हिटलरा आड ताणें बरयलें आनी तें छापलें. हाका लागून ताका बोनकोणींत घातलो. बोनकोणींत घातलो, ताका जेवण दिवंक ना, ताका वळवळायलो. ह्या वेळार बोनकोणीक एका मनशाक मरणाचें फर्मोण दिलें तेन्ना तो रडूंक लागलो, म्हाका मारी नाकात, म्हजी पोतीन आसा आनी म्हजीं भुरगीं आसात. हें पळयोवन मॅक्सिमिलन कोल्बे चुरचुरता आनी ताच्या सुवातेर आपूण मरूंक राजी जाता. जेन्ना 40 वर्सां उपरांत जुआंव पावलो दुसरो ताका सांत म्हूण पाचारता तेन्ना हो कैदी ताची पोतीन, ताची भुरगीं आनी ताची नात्रां थंय आसलीं
आनी हो पयली तुवें रोडटालो मॅक्सिमिलियन कोल्बे आपल्या जिविताची बोली दिवन दुसऱ्याचे फामिलींक तो खुशालकाय हाडटा. भाग्योंत मॅक्सिमिलियन कोल्बेन केलें तशें आमी आमच्या जिवितांत कोत्ता काय. जेन्ना आमचेच फामिलींत आमचे शेजारचे फामिलींत जेन्ना दूख येता ती कोश्टवतात वो तांची फामील फुटूंक पावल्या तेन्ना आमी तांकां आमी बुजवणेचीं उतरां तांकां दिता काय. वो आमी भितरल्या भितर तांची फामील तुणटा म्हूण आमी खुशाल जाता काय. पूण आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आमकां म्हणटलो जें जेवण घडलां तें मनशान मोडूं न्हय. आनी जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता. ओरोंबाक देवान एवेक आदामाची पोतीन कशी रचली आनी हो सांगात सोदांकाल न्हय फकत एक दिसाचो वो 2 दिसाचो. हें बापाचें मन जालें तेंच जेजूचें मन आनी जें जेजूचें मन जालें तें पवित्र सभेचें मन. काजाराच्या साक्रामेंता वरवीं आमी एक फामील घडोवन हाडटा. पूण आयच्या समाजान नदर मारली जाल्यार तरणाटीं काजार जावचे आदींच आपूण काजार जाल्ल्या पुरी जियेतात. आनी दुसरे सायडीन जीं कोण काजार जाल्यांत तीं आपूण काजार जावंक ना हे पोरी आपली जिविताचीं पावलां फुडें मारतात. काजारा पयलीं आमी जायते दीस मनयता जशे फ्रेंडशीप डे, चॉकलेट डे, टेडी बेर डे आनी जायते भाशेचे. पूण काजार जाले उपरांत कितें काय बॅड वर्ड्स डे, एंगर डे, अनफॉरगिवनेस डे असले दीस आमचेर येतात. पूण जेजू आयज आमकां सांगतलो तुवें विचुल्ल्या बेसाक तूं विस्वाशी राव आनी जावं तो बेस जावं यादनीकपणाचो, मोटवशाचो, काजारी जिविताचो वो आंकवारी जिविताचो ह्या बेसाक विस्वाशी रावंक जेजू आमकां उलो करता. तर ह्याच जेजूची कृपा आमकां ह्या मिसा बलिदानांत आमी मानून घेवया. भेटवणेच्या वेळार गावया निष्कुळो निर्मूल उंडो C27 पान 39 C27 पेज 39. Niskoro nirmolo Veri rami galta Sasnacha povidva Tugano sumvita भयणी भावनो ही आमची बेडसोड पदवीदार देव बापाक मानता तसली जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं.
बापा, आमची देणी तुका भेटयतना कालतेपणी आमी मागता. भाग्योन मॅक्सिमिलियन मारियेची देख घेवन आमच्याच जिविताचें समर्पण दिसपट्टी करूंक आमकां फाव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमची सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीधर आनी सासण्याचे देवा, सर्व काळे आनी सर्वताय, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. मॅक्सिमिलियन कोल्बे तुजे रोगशाश्यान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें आमच्या असोगतायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सोपून नायन तूं परजळयताय. देखून सगळ्या दुदा भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दोगांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उलो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे बसात समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियात तुमच्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें रोगत पातकेंचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारयतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करतना जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां बरींची काकलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतून एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता.
अंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन सजे भाग्योंत धोरता आमचा आस्कारी भाग्योंत मिगेल आम सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगिता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससनांक आमेन आमेन. भयणी भावनो, जेजो आपल्याकूच मोडून आमकां दिता, आमचें घाण पिवण जाता. आमचे घोराबेनी आसलेले आवय बापूय घोव बायल ह्या लग्नाच्या संस्कारांतल्यान आपल्याकूच मोडून दुसऱ्या खातीर जिवंक भास दितात. ही भास दर दिसाक मिसा बेटीन आजीर जाता. जेजू भाशेन आमकांच मोडून दुसऱ्या खातीर आमी जिवंक मॅक्सिमिलियन मारी कोल्बे भाशेन दुसऱ्याच्या जिविताक खुशालकाय हाडून आमी आमकांच मोडूंक ह्या जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सौगात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां सर्वेश्वरा वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शानत एकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सुरपातकांतली सुटय आनी सर्वाखंडांतली वाटाई. कित्याक राजवडती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन मुळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी नाराजूड चलयता सासणांच्या ससनांक आमेन. जेजूची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात. जेजूच्या जेवणान आदां घेतिली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. उत्मीक गुमनेवाचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिलो कडसर केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमेन. स्वर्गी उंडो जेजून दिलो. D40 65 आनी 9 D40 पेज 69. स्वर्गी उंडो जेजून दिलो आमकां वसो पावोन आसो आमचो
कोरोना व्हायरस पिडे सुमयार देवाचे काकलुतीक मागणे. सोर पदवेदार आनी काकलूत सरा देवा, सोडवण दिवंक तुजो हात मोठवो जालो ना. न्हय म्हूण तुजे कान आमचे मागणे आयकूंक भेरे जाले नात म्हूण तुवें आमकां बासायलाय. आमचे विनंतींक तूं चोत्राय दिताय म्हूण तुवें आमकां उक्तें केलाय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या देशांनी वेगीं पसरलेले कोरोना व्हायरस हे पिडेचे भिरांतीच्या चोपक्यान तुजी भुरगीं सांपडलेलीं आसात. तुजे उतराची पदवी पाटय आनी भिरांतीची आनी निराशेची तुफानां शांत कर. बाबा, तुजी भुरगीं शांतीन आनी सुरक्षेन जिवचे खातीर ह्या आकांताचेर तूं अधिकार घे. आमकां पेकयता तो देव तूं. ही पिडेक सांपडलेल्यांक पेकय आनी तांच्या कुटुंबांक घोटाय दी. पिडेस तांचो इलाज करतात ते वैजकी लोकांक धीर, राखण आनी उर्बा दी. मोर्दाचे तोणीर पावलेल्यांचेर तुजी कृपा आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या आत्म्याक विसव मेळूं. पवित्र आत्म्या, ही पिडा नाश करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक अभ्यास करतात त्या वैतनिकांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. संवसाराच्या बऱ्या खातीर फावो तशीं पावलां घेव. सरकारी मनशां बसत आमी मागता. सोम्या जेजू, तुवें अशें सांगलाय म्हूण आमी उगडास दवरता. ताचेर बाबार ठेवता त्या धर एका मनशाचो नाश जायना जावं, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणेन संवसाराचो मोग केलो. तुज्या शिसां बराबर आमी उलो मारता. आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरता. ह्या आकांताक लागून तुज्या भुरग्यांचेर भिरांत आनी काळोख येवची न्हय, पूण तांची काळजां तुजे लागीं येवन दी आनी तुजें सवें तांकां बोरवांचो मेळूं. जो जावन आसाय आमचो आसरो सासणाच्या सासणाक. आमीन. प्रार्थुया. सुम्या जेजू, तुज्या कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें. जशें भाग्योन मॅक्सिमिलियन मारयेचें काळीज ह्या पवित्र जेवणान प्रिती मोगाच्या उजान पेटलें, तशेंच आमची काळजां त्याच मोगान पेटून वचूं हें आमी तुजेच नांवान मागता तुज्या लागीं जेजू, जो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या ससनान. आमेन. भाव भयणीनो, फाल्यां आमी भाग्योन आंकवार मेळच्या स्वर्गार वरणांची दोबाजीक परब समारंभता. आपले संवसारी पयण सोमतच देवान सायबीण माय कुळी आत्म्यांसय स्वर्गार व्हेली. व्हडली कुशालकाय आख्खे पवित्र सभेक फाल्यांच्या दिसाक जेन्ना आमी सायबीण मायचें जैत आनी आमचेंय जैत समारंभता. फाल्यां तशेंच आमच्या भारतांत आमी 73rd इंडिपेंडन्स डे 73रो सुटके दीस समारंभता. मागुया आमच्या भारत देशा पासून जरी आमकां राजकीय सुटका मेळ्ळ्या, पॉलिटिकल फ्रीडम, तरी आज आमी भारत देशांत आमचेच गुलाम आसा. न्हयच कोरोना व्हायरस पिडेचे गुलाम, पूण तरेतरेचे वायटाचे गुलाम आमी आसा. हे गुलामपणांतली आमकां मेकळीं कर. काळजा मनान एकूच देश असो आमी सगळीं एकामेकाचे सोंसणीकायेन, मोगान आनी समजीकायेन जिवंक आनी खरें मेकळेपण हे संवसारांतूच आमी अनुभवूंक पावूंक फाल्यांच्या दिसाक आमच्या भारत देशा पासून ती मागुया. सदां भाशेन मीस सकाळीं 7:30 वाजता जातलें. सर्वेश पौर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. शेवटाचे गायन गावुया. आमचे बोरी राव तूं सोम्या, ई एक
570 आणि 6 E1 page 76. Somiago tu goa modlo sorgar udo bapandilo osko dang tu